नमस्कार. तुम्ही पळयतात गोवा 365चे कोंकणी खबरापत्र आणि हांव रवींद्र नायक. आता पळोवया कांय वेंचीक खबरो. गोंय सरकाराचेर बिरेस्तारा एकाच दिसा 2 बॉम्बगुळे पडले. पयलो उडयलो सरकाराचो भागीदार गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आनी मंत्री विजय सरदेसायान. तो आतां सरकारांतल्यान भायर सरपाची भाशा उलयता. जाल्यार दुसरो धक्को दिलो काँग्रेसीन. ते म्हणटा विधानसभा अधिवेशन आफयात, आमी सरकार वडयताच. बिरेस्तारा गोवा फॉरवर्डान मयेचो आदलो काँग्रेसीचो उमेदवार संतोष गांवसाक आपल्या पार्टीत हाडलो. हो मतदारसंघ भाजपाचो आनी संतोष गांवस हो भाजपा आमदार प्रवीण झांटयेचो राजकीय विरोधक. मयेच्या लोकांमुखार उलयतना मंत्री विजय सरदेसायान सांगलें, केंद्रांतलें आनी गोंयचें सरकार मायनींग प्रश्नाचेर उपाय काडना जाल्यार आमकां सरकारांत रावप काय ना हाचेर विचार करचो पडटलो. तशेंच लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपाक तेंको दिवपाचेरय विचार करचो पडटलो. पळयात तो कितें म्हणटा तें. हें जें बंद जालां हो सुप्रीम कोर्टान गोंयांचेर अन्याय केल्लो आहा. हाका बायपास करपाक ओन्ली पॉसिबल रूट इज एन ऑर्डिनन्स. म्हाका दिसता आज सरकारान स्टँड घेवपाची गरज आहा की आमी हें ऑर्डिनन्स घेवचें म्हणून. कितें जाता तें जातात, गोंयच्या लोकां खातीर आमी हो स्टँड घेतात. हातून फाटीं फुडें येवपाची कांय गरज ना. क्लियर स्टँड आसपाची गरज आहा आनी हो स्टँड घेवचो असो म्हजो सरकाराक आनी आमच्या रुलींग अलायन्साक आग्रह आसा. मायनींग सुरवात करचें अशें तांकांय दिसता आनी तें जावपाक जाय. हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता लोकसभेक BJPक त्रास जातलो. हो शुअर अशें म्हाका सारकें म्हज्यान हें म्हणूं येता. म्हजो एक डिमांड आहा सरकारा कडेन आनी चड करून BJPचे सगळे लिडरां कडेन की हें बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व करात. कित्याक अशी परिस्थिती जाल्ली आहा चड करून मया अशा मतदारसंघांनी जंय लोकांचें पोट हे कोर्टान जजमेंट दिवन मारिल्लें आहा. आनीक हें जर बेगींतल्या बेगीन सरकार करपाक फुडें सरना जाल्यार लोकसभेन पसून BJPक सपोर्ट करपाक आमी पसून ताचेर विचार करचो पडटलो. आमी आज मेरेन म्हणटात की आमी NDAचे पार्टनर आनी आमी BJP बरोबर आसतले म्हणून. हो जर मायनिंगाचो इशू सॉल्व जायना बेगींतल्या बेगीन जाल्यार ताचेर पसून आमी विचार करचो पडटलो. दुसरे वटेन काँग्रेसीच्या कॅम्पांत 2 घडणुको घडल्यो. काँग्रेसीचें जनगण मन अभियान बिरेस्तारा मडगांवां पाविल्लें. तेन्ना जाल्ले कार्यकर्त्यांचे सभेत उलयतना मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन मुद्दाम कर्नाटकांत जाल्ल्या मुख्यमंत्र्याच्या सोपूतविधीचो उल्लेख केलो. ताच्या मतान लोकसभा वेंचणुके पयलीं सगळे बिगर भाजपा पक्ष एकठांय येवपाक लागल्या. आनी दुसरे वटेन एके पत्रकार परिशदेंत उलयतना काँग्रेसीचो म्हणयारो सिद्धनाथ भुयावान तर सरळ भाजपाक आव्हानूच दिलां, अधिवेशन आफयात, आमी सरकार ओडून दाखयतात. मुख्यमंत्रीचो शपथविधी जरी कुमारस्वामीन घेतलो पण शो जो झालो तातूंतल्यान एक सिग्नल गेलें की 2019च्या इलेक्शनाची ही नांदी नाटकाच्या पयलीं नांदी जाता आनी मागीर नाटक सुरवात जाता. अभी देखो आगे होता है. जे तरेन सुभाष बाबान म्हणला चॅलेंज दिलें आमकां सरकार ओडून दाखोवचो म्हणून. हांव सुभाष बाबाक चॅलेंज करता, तूं असेंब्ली हाडूनच दाखय. जी असेंब्ली तुवें 2 दिसाचेर बंद उडयली तुमी मनोहर बाब पर्रीकराचे आरोग्याचे निमित्त घेवन, ती असेंब्ली तुमी हाडूनच दाखयात आनी आमी सरकार उडोवनूच दाखयतात. मडगांवसान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. भलायकी खात्याचो संचालक दोतोर संजीव दळवीक गोंय वैजकी रुग्णालयांत भरती केला. खात्यांतलोच आनीक एक दोतोर R वेंकटेश हांणी वारां मारून ताची तकली फोडली. दुबाविताकूय GMCत भरती केला. खिडकेंतल्यान उडी मारून पळून वचपाचो यत्न करतना ताचो पांय मोडलो. पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण मारामारीची घडणूक दनपारां 1:30च्या सुमाराक जाली. R वेंकटेश हो ऑस्पिसियोंत इन्सुलीन विभागाचो मुखेली संचालकाच्या कार्यालयांत कामा निमतान आयिल्लो. थंयच दोगांय दोतोरांक झगड्याचें दुयेंस जालें. कनिश्ठ दोतोरान वरिश्ठ दोतोराचे तकलेर वारां मारलो. उपरांत पळून वचपाक पयल्या मजल्याच्या जनेलांतल्यान उडी मारली, पूण पांय मोडून थंयच उरलो. पुलिसांनी दोगांय दोतोरांक उपचारा खातीर GMCत भरती केल्या. कानपुर में डायलिसिस करता है
डॉक्टर है डॉक्टर है। ओके वो मशीन डायलिसिस मशीन सब मैं बैंक में लोन करके डायलिसिस कर रहा है, 15 साल से कर रहा है। हाँ वो मेरा पेमेंट 70 लाख रुपीज रखा है पेंडिंग, पेशेंट उधर डायलिसिस है। हाँ, और मेरा 9 साल का बेटा को वो सब मिल को उसको मर्डर किया। मर्डर की कौन डायरेक्ट? मैं उसका सुप्रीम कोर्ट में भी पिटिशन डाला है। वो आत्माराम नडकर्णी है ना, उसका भाई है, कजिन ब्रदर है। तो इसलिए आत्माराम छुपा रहा है। नडकर्णी उनका भाई है, कजिन ब्रदर है। हाँ वो सुप्रीम कोर्ट में कंटम फाइल किया मैं। वो मारा क्यों? वो उसका ऊपर वो स्कैंडल है ना, 200 रुपीज का स्कैंडल है ना हेल्थ डिपार्टमेंट का। वो स्कैंडल सब मैं सीबीआई डायरेक्टर को दिया। सीबीआई उनका ऑफिस को रेड किया। सीबीआई उनका ऑफिस को रेड किया सितंबर 17। नवंबर 13 मेरा बेटा को मार डाला यार। सितंबर 17 सीबीआई उनका डायरेक्टर ऑफिस को रेड किया। सितंबर 18 पर्रिकर मेरे को बुलाया वो केस सुप्रीम कोर्ट से वापस निकालो बोला। मैं वापस निकालने के नहीं होता है बोला। नेक्स्ट ईयर ये 14 नवंबर मैं बेटा को बर्थडे सेलिब्रेट करके मैं सुप्रीम कोर्ट चलता था। हाफ वे मेरे को आ रहा है, मेरा बेटी मर गया। मेरा पैसा भी निकाला 72,000 रुपीज, वो पैसा भी गया। मेरा 9 साल का बेटी भी गया। अभी बैंक को मैं 2 कोटी रुपए मिशन डायलिसिस मिशन को देने का। मिशन किधर? मेरा का नहीं, मिशन गवर्नमेंट हॉस्पिटल का है। गवर्नमेंट में मेरा को कॉन्ट्रैक्ट है यार। कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर अभी आप डायरेक्टर को मिलने गए थे? मेरा बिल है ना, वो बिल का लिए मैं वो बुलाया था, वो गया उनका पास। वो पहले वो उठा को उसका ऊपर उसका टेबल का ऊपर ये है ना क्या पेपर वेट में मेरे को मारा पहले। तो आपको इंजर्ड हुआ? हाँ देखा है कितना इंजर किया। और फिर आपने क्या किया? मैं उधर वो टेबल का ऊपर क्या मैं मेरे को डिफेंड किया। सब लोग आ गया यार, 200 आदमी है उधर, सब लोग उसको हेल्प कर रहा है। मेरे को वो मारा है, कितना मारा है थंयसर तेंचे कितें तरी तेंच्यामध्ये कितें तरी उलोवप जाल्लेलें आनी ताका लागून कॅबिनान दुसरें तेन्ना काडून तेजेर कितें रॉड मारलो असो इज वॉट दे आर सेयींग. बट वी नीड टू एक्झॅक्टली टेक द स्टेटमेंट एंड टेक द कंप्लेंट फ्रॉम द डायरेक्टर एंड इफ ही इज रेडी टू गो अहेड then we will definitely register the FIR. Complaint अजून काय फाईल करूंक ना because the director himself had taken a step and proceeded to GMC for treatment since he was assaulted on the head. That's what we have come to know. पणजेसान आमचो व्हिडिओ खबराकार यशवंत. सध्या पेट्रोल आणि डिझेलाची रेटीक उजो पेटला. काँग्रेसीन ब्रेस्तारा अभिनव पद्दतीन ताचो निषेध केलो. पणजेच्या काँग्रेस हावजा कडल्यान जिल्लोधिकारी कार्यालयात गेले. तांकां लेखी निवेदन दिले. ते खातीर काँग्रेसवाल्यांनी वापरली घोड्याची गाडी. मोदी सरकार हाय हाय पेट्रोल आमच्या सवायचं डिझेल आमच्या सवायचं मोदी सरकार हाय हाय भाजपा सरकार हाय हाय पेट्रोल आमच्या सवायचं मोदी सरकार हाय हाय मोदी सरकार हाय हाय पेट्रोल आमच्या सवायचं. कर्नाटकाची वेंचणूक सोंपले उपरांत दुसरे वटेन पेट्रोल आनी डिझेलाचे रेट भरमसाट वाडल्यात. काँग्रेसीन होच मुखेल प्रश्न केला. वेंचणुकेंत लोकांक पिशे केले आनी आतां पेट्रोल आनी डिझेलाचे रेट खंयचे खंय पावून तांणी लोकांचो विश्वासघात केला असो आरोप काँग्रेसीन केला. गेले 4 वर्सांक BJPच्या पार्टीन देशाच्या गरीब जनतेक लुटलेले आसा. तेंचे कडल्यान 10 लाख करोड कितले टॅक्स इन द फॉर्म ऑफ टॅक्सीस 10 लाख करोड पेट्रोलियमाचे टॅक्सीस हेणी लुटलेले आसा. हेजो काँग्रेस पार्टी निषेध करता. 12 पावटी त्यांनी सगळे हायक केले आसा गेल्या 4 वर्सांक. क्रूड प्रायस 73% देंवता आनी हेंचे एक्सायज ड्युटी 443% वाडटा. म्हणजे तुम्ही इमॅजिन करा क्रूड ऑयल जेन्ना देंवता प्रायस देंवपाक जाय आशिल्ले आनी हेणी वाडयल्या कितले वाडयल्या 443% वाडयल्यात. आनी काँग्रेस हे म्हणटा सदांच काँग्रेस पार्टीन कितें दिलें काय म्हणून 70 वर्सांक पयलीं जेन्ना टांग्याचे लोक भोंवताले काँग्रेसीन गाडयो केल्यो वेगळ्यो 70 वर्सांक आनी वेगळीं वाहनां केलीं. आयज BJPन 4 वर्सां भितर लोकांक गाडयां वयल्यान टांग्याचेर धाडले. आयज ह्या टायमाक हो प्रायस सहन कोणाक करपाक शक्य ना. कित्याक आयज पयलींच मायनिंगा लागून लोक त्रास जाल्ले आसात. मायनिंग बंद जाल्ले कारणान लोकांक त्रास जाल्ले आसात. मनशा कडेन पॉकेट मनी म्हणून कोणाचे वर्सां पयशे आसनात आनी असले टायमाक जर हो त्रास लोकांक आनी जावचो ना. इलेक्शनाक टायमाक तुमी इलेक्शन दोळ्या फुडें दवरून रेटी देंवोवपाचो प्रयत्न करतात. पूण आयज ही काळाची गरज. आयज हो प्रायस जो आसा कंट्रोल करपाची ही आयची गरज आसा.
हे खंय तरी सरकारान तातडीन दिशेन घेवचें आनी रेट खंय तरी हांगा कमी करची. आम्ही पयर जेन्ना हे गव्हर्नराक मेळूंक गेल्ली मृदुला सिन्हाक तिका डायरेक्टली आम्ही विचारलें मॅडम एक ही बात कहो अच्छे दिन कब आएंगे की म्हाका पळोवपाक लागली आनी हाँ अच्छे दिन कब आएंगे है अच्छे दिन वाली देखला नहीं ये अच्छे दिन है मोदी के, ये अच्छे दिन है अमित शाह के, ये अच्छे दिन है बीजेपी भक्तों के और बीजेपी मंत्रियों के. कित्याक एंड RSSचे बरे दीस चल्लेले आसा पूण बारीक जनता जी आसा त्यांच्या पोटार आयज चिमटो लागिल्लो आसा. वर्सभरा पयलीं 60 रुपया लिटराचेर थारावन दवरिल्लो पेट्रोलाचो रेट गोंयांत आतां 70 रुपया उपून मुखार पावला. गोंयांत पेट्रोल इतलें म्हारग हाचे पयलीं केन्नाच जावं नाशिल्लें. ताका लागून आतां सगळेच रेट वाडटले काय कितें असो प्रश्न सगल्यांक पडला. पूण भाजपाचें मत हेरां परस वेगळें. ते म्हणटा ही निदर्शनां म्हणजे प्रसिद्धीची नाटकां. आज सकाळ फुडें घोडो आनी एक रथ हाडून जे भोंवपाचें तांच्यांनी एक कार्य केल्लें आसा हातूंत ते कितें सिद्ध करूंक सोदता. हांवें आत्तां म्हजे जे इव्हेंट ऑर्गनायझर्स जे मित्र आसा तांचे कडल्यान जस्ट एन्क्वायरी केली. ते म्हाका म्हणपाक लागले 20,000 रुपया खर्च हो घोड्याक हाडपाक आनी त्या रथाक हाडपाक. म्हणजे चल्लां कितें. हेच 20,000 म्हाका दिसता खंयच्या गरिबांक दी जाल्यार खूब बरें कितें जातलें. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदां तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. लोकसभा वेंचणूक लागीं पावता तशें गोंयचें राजकीय मळ रंगत चल्लां. काँग्रेस आनी भाजपान एकामेकाच्यो शेपड्यो ओडूंक सुरवात केल्या. भाजप म्हणटा काँग्रेसीचें जनगण मन म्हळ्यार राजकीय नाटक, जाल्यार काँग्रेस म्हणटा आमचें अभियान भाजपाचे तकले वयल्यान गेलां. काँग्रेसीन जनगण मन अभियानाच्या नांवान लोकांची दिशाभूल चलयल्या. लोकांची समस्या समजून घेवपाक भरलेले बशीन वचूंक जाय. काँग्रेसवाले घुसता रिते बशीन अशें म्हणत भाजपान काँग्रेसीच्या जनगण मनाची धजा उडयल्या. आमचे अमित भाई शाहचे संमेलनाक जी संख्या जमा जाली हाजे वयल्यान ते कंप्लीट फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा. आनी एक आपूण लायम लायटान रावपा खातीर कितें पब्लिसिटी स्टंट करप चालू आसा. एक कळून येता की एक इट इज लायक अ तियात्र वीच इज बीन डायरेक्टेड बाय देअर न्यू फावंड स्पोक्स पर्सन. एक नवो स्पोक्स पर्सन जाल्लो ताणें एक डायरेक्ट केल्लें तियात्र अशें क्लियर दिसून येता. तुमी काँग्रेस रूल्ड कॉन्स्टिट्युएन्सीन केन्ना वतले हो म्हजो डायरेक्ट प्रश्न तुमकां. 16 आमदार तुमचे आसा. ज्या काँग्रेस MLAs जंय आसा म्हजो ओपन चॅलेंज आसा गिरीशाक केन्ना 70रीन वतलो. म्हज्या कानार पडटा 70चे लोक रावले म्हणून गिरीशाक केन्ना येतलो काय म्हणून. थंय बाकीचे जे काँग्रेस MLAs आसा तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केन्ना वतलो. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्यो समस्या आसा त्यो केन्ना जाणून घेतले. आपल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी थंयच सोडल्या. कितें जालें आमी ओपोजिशनान आसा अशें लोकां कडेन उलोवन दाखयता आनी हांगा हे नाका आशिल्ले पब्लिसिटी स्टंट करता. जाल्यार काँग्रेसी भाजपाची शापतां आयकून घेवपाक तयार ना. ते म्हणटा आमचें अभिनव अभियान भाजपाल्यांची तकले वयल्यान गेलां. अर्थ सुद्धा खबर ना. दुसरो म्हणटा काँग्रेस पार्टी स्टंट करता आनी हेणी तो दिल्लीक स्टंट केल्लो आनी तकली फोडून गोंयान येयल्लो. तो स्टंट कसलो आसलो हें गोंयकारांक सांगचें. सगळे आमदार जे गोवा निवासान रावले आनी तेची तकली फुटलेली ती कशी तकली फुटलेली कसलो स्टंट तो करतालो तें गोंयकारांक सांगचें. तो स्टंट आसलो. आमचो स्टंट ना. आमची लोकसेवा आसा. आमचो लोकसंपर्क आसा. आनी गिरीश चोडणकरान जो कार्यक्रम केला तो लोकां खातीर आसा. हेच आमी ह्या गोंयभर लोकां कडेन आयकोवपाक वयता. लोकांचे गाराणे आयकोवपाक वयता. जे प्रश्न शक्य आसा ते सुटावे करता आनी जे प्रश्न सरकारा दरबारान व्हरूंक जाय त्या प्रश्ना खातीर आमी रस्त्यार देंवतले आनी रस्त्यार देंवत रावतले. लोकां खातीर वावर करतले. पणजेसावन आमचो व्हिडिओ खबराकार यशवंत परब आनी म्हापशासावन खबराकार संदीप कामोलकार. मुरगांव नगरपालिकेन आंदोलन करपाची शिटकावणी दिल्या. निमित थल्ला वेर्णा ते वास्को वाया दाबोळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर प्राधिकरणान टोल घेवपाचें थारायलां. मुरगांव बंदरा मेरेनचो रस्तो सोंपलो काय टोल घेवप सुरू जातलें. थळाव्या आमदारांनी टोलाक विरोध उक्तायला. महामार्गाचेर टोल कितलो लावप आसता तें सरकारान थारायिल्लें आसा. ते प्रमाण हो टोल लायतले. मात 20 किलोमिटर परिघा भितर रावपी लोकां खातीर उणो रेट आसतलो आनी तांकां म्हयन्याचे पास दितले.
मात वास्कोकारा खातीर हो टोल लावपाक मुरगांव पालिकेचीच पयली हरकत आसा. टोल प्लाझा कितें आसता हितून 20-20 किलोमिटर रेडियसान कोण रावता तांकां कन्सेशन रेटान पास मेळटा, मंथली पास. ते आनी सवय जाता, इतले प्रॉब्लेम जाना. आतां सर्वीस रोड आतां कितें घर वाडयता लोक, गव्हर्मेंट लँड कितें आतां एनक्रोच करून बसला आतां. ते काडपाचें आनी एक व्हडलें प्रपोजल घालून मागीर ही सर्वीस रोड करपा जाता. फ्युचर प्लॅनिंग सर्वीस प्लॅनिंग सर्वीस रोड करपाक. हय, सर्वीस रोड करपाक आमी फ्युचर प्लॅनान दवरला. अनलेस अँड अंटील दीस एनक्रोचमेंट इज क्लियर, ते पयलीं जावपाचें. लोकांच ना, लोकांक ना जाल्यार कशें सर्वीस रोड कशें जातलें. आमी पब्लिकांक लागून केलेलो आसा, पब्लिकाच्या कन्विनियंटाक लागून केलेलो आसा. आनी पब्लिकेक लागून रोड समज केलो जाल्यार टोल घालपाची गरज ना थंयसर. ओके, समज कमर्शियल व्हेकल कसले आसा जे पोर्टान यूज जाता ताका तुमी करात. पूण लोकल्स आसा, जे गोवन्स आसा, जे लोकल रेजिडन्सी वास्कोकार आसा किंवा बायणाकार आसा, सड्याकार आसा, तांकां समज अशें समज टोल बी घेतलो जाल्यार म्हाजें एज अ चेअरपर्सन म्हाजें स्ट्रिक्टली ऑब्जेक्शन आसतलें. आनी समज गरज पडली जाल्यार आमी हे रस्ते सुदारपाक रेडी आसतले. सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टीचो मुरगांवचो आमदार मिलिंद नायकाकूय हो निर्णय मान्य ना. हाचेर उपाय काडपाचें तांणी तयारी दाखयल्या. कंप्लीट जाता नंतर आतां म्हाका दिसता त्या डिपार्टमेंट किंवा NHIच्या मनशां कडल्यान अशें आयकूंक येता की आमी तेचे टोल बसयतले जनरल पब्लिकाक. शेवटी नॅशनल प्रोजेक्ट जेन्ना आसता तेन्ना असलो प्रोजेक्ट जालो की हे सगळे सिस्टम आसता म्हाकाय खबर आहा. पण तरी आसतना बाकीच्या स्टेटींनी अशे खूब कडेन टोल बसयल्या नंतर पब्लिकाच्या डिमांडाचेर किंवा थोडे केल्या उपरांत ताका जे रिलॅक्सेशन जाला त्याच आदाराचेर तशेंच रिलॅक्सेशन आमच्या पब्लिका खातीर, आमच्या गोंयकारा खातीर, जे आमच्या लोकांक ताका जे म्हारग पडूंक शकता, परवडचें ना, ताका लागून आमचे रोड एंड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर गडकरी साहेब आहा तेंचे कडेन फुडें वचून उलोवन हेचेर कितें रिलॅक्सेशन जावंक शकता हेचेर एक्झॅक्ट खबर काडून मागीर तेचेर कितें तरी सोल्युशन काडपाक प्रयत्न करता. वास्कोसान आमचो खबराकार हिरू महाले. कुंकळे जाल्ल्या रस्तो अपघातान आनीक एक तरणाटो संवसाराक अंतरलो. अशीर रस्त्याक लागूनच हे अपघात घडटा अशें थळावे म्हणटा. राष्ट्रीय महामार्गाच्या नांवान शिबय मारता पूण रुंदीकरणाक हातूच लायना. बेगीन रुंदीकरण करून अपघातांक आळाबंद घालात, तिडकल्ले कुंकळकार मागता. दुचाकी आनी कार हांचे मदीं हो भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या अपघातात 25 वर्सां पिरायेचो सनी फेर्नांडीस सोंपलो. कुंकळे वाठारांत जावपी अपघाताचें मुखेल कारण म्हणजे अशीर रस्ते अशें थळावे सांगता. सरकारान आतां उशीर करिनासतना रस्त्यांचें रुंदीकरण सुरू करचें अशी मागणी कुंकळकार करता. एक नेणटो भुरगो स्वर्गाक आमकां ना जालो तेन्ना हांव मागतां लोकल MLA आनी सरकारा लागीं हे उस्किने आदीक जे बाळ्ळे लोक पळय अरुंद रस्तो आहा तो अरुंद करपाक जायो. हायवे येता आमी पळयता अजून आमकां हायवे ही जी मेळना तेन्ना मागतां. तशेंच हांव शिक्षकांक आवय बापायक रिक्वेस्ट करता आपल्या भुरग्याक ड्रायव्हिंग करतना केअर घेवपाक शिकोवपाक आनी विशेशता शिक्षकांनी स्कुलाच्या भुरग्यांक तांकां जाणविकाय दिवची. रेस मोटरसायकल चलयतना अमकीच रेस दवरपाक जाय, ना जाल्यार अशें घडटात. आज हो जालो रोड अशीर आसा म्हणून अशीर आसा म्हूण जाला आनी ताका लागून तो एक भुरगो आज सोंपलो. तो रूंद जावचो. उस्किने आदीक ते बाळ्ळे लागून हो रस्तो रूंद जावपाक जाय, नाल्यार सरकारान ताबडतोब हायवे खंयच्यान वचची दाखोवन ती करपाचे प्रयत्न करपाक जाय. कुंकळेसान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया आनीक एक वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदां तुमकां येवकार. पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. जैवीक संपदेची राखण करात. जिणेचे उदरगतीक ती भोव मोलाची. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानान उलो मारला. जैवीक संपदा सप्तका निमतान महिला शक्तीन सुवाळो आयोजीत केल्लो. गोंयभरचे पंचायत पावण्यावेले प्रतिनिधी हे वेळार हजर आसले. ही कार्यावळ बुधवारा उत्तोर्डा वाठारांत जाली. गोंयभरचे सरपंच, पंच, जिल्लो पंचायत वांगडी व्हडा संख्येन हजर आसले. जैवीक संपदा मनशाची उदरगतीक कशी मोलाची हे विशीं कार्यावळी जाल्यो. तशेंच पर्यावरण तिगेतना वखदी झाडां लावची असोय उलो कार्यावळींतल्यान महिला शक्तीन मारला. Today, Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan is observing
the Goa Biodiversity Day. And today, most of these members are Sarpanchas and ZP members who are on the biodiversity committees. And they gave very valuable presentations. And today we showed the importance of all organic homemade items which were on display. We have some medicinal plants which are grown. Yeah, we have all assembled here to celebrate the Biodiversity Day. It's a Biodiversity Week. So we have all gathered here to create an awareness that our environment has given us so much. There is so much of biodiversity around, as fruits, as vegetables, as the manure. And there are a lot of applications of all the products which we really need for our life to be enhanced, since eating all the junk food and creating a lot of garbage problem can create problems in our health related issues. So we really need to look for the biodiversity around us, and we really need to take care of our biodiversity so that we can have a better lifestyle ahead. उतोर्डाचो आमचो खबराकार संदीप तुयेकर. आदिवासी प्रभाग निर्माण करपाक गांवांतलो ह्या समाजाच्या लोकांचो आंकडो 4,000 वयल्यान 2,000 हाडपाची मागणी केंद्रा कडेन केल्या. मागणी मान्य जातकीर आदिवासींची उदरगत धांवतली. आदिवासी कल्याण मंत्री गोविंद गावडेन सांगलां. गोंय राज्य आदिवासी अर्थीक उदरगत महामंडळाचें कार्यालय मडगांवांत जिल्लोधिकारी इमारतींत उक्तें केलां. ताचें उक्तावण केल्या उपरांत मंत्री पत्रकारां कडेन उलयतालो. समाजभाव आपल्या पांयार उबे रावचे म्हण सरकारान जायत्यो येवजण्यो चालीक लायल्या. इत्सूक तरणाट्यांनी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवचो. अर्ज केल्या उपरांत म्हयन्याभरात रीण हातात पडटलें अशें महामंडळा वतीन हे वेळार जाहीर केलां. डिक्लरेशन ऑफ शेड्यूल्ड एरिया कितें जाल्लें आसा, इट इज अ युनियन गव्हर्मेंटाचो एक एक्ट आसा. तातूंत कितें जाता की युनियन गव्हर्मेंटाच्या मॅक्झिमम 4,000 पॉप्युलेशन आसपाक जाय अशे तरेचे क्लस्टर तांणी नोटिफाय केल्ले आसा. बट आमच्या गोंयान कितें प्रॉब्लम जाल्लो आसा, गोंयान मॅक्झिमम 4,000चे पॉप्युलेशन खंयचे विलेज पंचायत चड येना, लेस देन 4,000 आसा. तो टेक्निकल प्रॉब्लेम आसा. सो आय हॅव ऑलरेडी रिटर्न टू द ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर्स, युनियन ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर, आमकां थोडें रिलॅक्सेशन दिवचें आनी तो 4,000चो जो पॉप्युलेशन जें आसा तें 2,000 पर्यंत हाडचें अशे तरेचें हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट केल्ली आसा. आनी आमची गोवा गव्हर्मेंटान आमी कॅटेगरायज केल्ले आसात ABC, म्हणजे त्या आधाराचेर आमी हो सगळो TSP जो फंड जो आसा तो TSP फंड आमी इम्प्लिमेंटेशन करून इफेक्टीव प्रमाण त्या लोकांक आमी बेनिफीट दिवपाचें ऑलरेडी सुरू केल्ले आसात. अनएम्प्लॉयड यूथ आसात, खास करून जी आमची सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम आसा ही आमच्या युवकां पर्यंत पावून जास्तीत जास्त आमचे यूथ आसा तांकां आपल्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर मदत करपाक आमी तत्परतेन प्रयत्न करतले. मडगांवसावन आमचो खबराकार संदीप तुयेकर. इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. तेखेरीज नव्या खबरां खातीर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट पळयत रावा. देव बरें करूं.